पर्रा आग्नेलवाड्यार आयतारा फांतोडेर 2 घरांक उजो लागलो. घरांतल्यो फामिली सांगतात त्या कोतान 12 लाखांचें लुकसाण जालां. म्हापशेच्यान फायर ब्रिगेड पावता म्हणल्यार घरांतली कॅश, वस्ती आनी हेर सामानाचो लासून गोबर जालो. मात कोणाकच कांय जाल्लें ना. शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागलो आसुये अशें फायर ब्रिगेडीचे अधिकारी आनी घरांतले लोक सांगतात. आमदार मायकल लोबोन 1 लाखाचो आदार करपाची घोशणा केल्या. गोंयच्या लोकांनी आदार करचो अशें ताणें मागलां. शॉर्ट जाली वायर आनी हें जालें, कळोंक ना तें शॉर्ट जालें. आवाज जाता म्हणून उठलो तेन्ना हें जालें पयलें, मागीर उजो पेटलो. कितले? 3 3:30 रातचे 3:30. हय, 3:30. आनी कितें कितें लॉस जालें तुमचें? आतां सगळें लॉस जालें न्हू, कांयच ना उरोंक ना, सगळें लॉस जालें. आख्खो संवसारच काबार, कांय ना, कपडे बसून ना, कांय ना, कांयच ना उरोंक. फ्रीज, टीव्ही, दिवाण, प्लास्टीक म्हणजे आयटम आहा पळय, युटेन्सिल सगळें काबार. टोटल लॉस, कांयच उरोंक ना, काडपाक कांय चान्स मेळोंक ना. एक घराक टोटल लॉस जाला, म्हणजे तेंचे एक पीन बसून उरोंक ना, आनी दुसऱ्या घराक हाफ लॉस, 50%, एक 10-12 लाखाचो लुकसाण जाल्लें आहा. आनी फायर ब्रिगेडूय येयली, मातशी लेट पावली, पूण तेणी आपली ड्युटी केली. बट फायर इतलो जालो शॉर्ट सर्कीट जावन की कांयच वाचोवपाक मेळोंक ना. चीफ मिनिस्टराक सकाळीं फोन मारला आनी तेणें 50,000 दिता सांगलां under chief minister relief fund. तशेंच पंचायतूय मदत करतली. तशेंच इतले व्हडले लॉस जाला म्हणून हांवें चिंतलां की आमची 1 मंथ सॅलरी जी मेवता आमकां 1 लाख रुपीज हांवूय दितलो. आमचें जें ऑर्गनायजेशन आहा एक कलंगूट, तितूनूय हांव तांकां मदत हाडपाक ट्राय करतलो. मायनिंग आंदोलनाचो आपल्या सरकाराचेर कसलोच परिणाम जावचो ना अशें मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार म्हणटा. आपलो एकूय आमदार मायनिंगान ना अशी गवाय मुख्यमंत्र्यान दिल्या. कोंकणी भाशा मंडळाच्या भांगरा उत्सवी कार्यावळी खातीर मुख्यमंत्री शेनवारा मडगांवां आयिल्लो तेन्ना तो पत्रकारां कडेन उलयतालो. शॅक धोरणांत बारीक सारीक बदल जावं येता, बुधवारा बसकेंत ह्यो गजाली थारतल्यो अशेंय पर्रीकारान उलोवन दाखयलें. Mining issue does not have any because people are thinking political that weightage, except that some people who MLAs are are involved in mining. म्हजो खंयचोच MLA मायनिंगान इन्वॉल्व ना. They are under wrong impression. They were contractors and other, आनी तांचे आनिकूय बिजनेस आहा, त्यामुळे ताजेर कांय चिंता करूं नाका. MLAचो म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना. The problem with mining what we are confronted with is how do we manage those truck owners who are, for which we are working already some methodology by which we will support them financially. बुधवार तांकां आपयले, तांचे आयकून घेवन मागीर फायनल डिसिजन, बारीक कितें मॉडिफिकेशन टचअप करपाचें जाल्यार करता. I don't think they are much serious issues on the basic policy, like for example cost of CCTV, कळ्ळें तुका, some size issues are there. Back that issues I have told them very clearly. Once we prove that we can control the shacks properly as per the policy, ताज्या नंतरूच back bed deck beds can be considered for any modification. Bondla zoo पळोवपाक वर्साक सुमार लाखभर लोक आनी पर्यटक यो वच करतात. चडशे ट्युरिस्ट. उसगांव वडा कडच्यान बोंडला मेरेन सुमार 12 किलोमिटर रस्तो सामकोच काबार जाला. ह्या रस्त्या वेल्यान बोंडला वचप म्हणल्यार नित्याची सर्कस. रानां अधिकारी म्हणटात वेंचणूक आचारसंहितेक लागून रस्त्याचें काम आडोवन उरलां. आनीक नवी नवी जनावरां हाडून बोंडला झूच्या विस्ताराची मोठी येवजण चल्ल्या, मात रस्तो बाबत. विवेक प्रभूचो हो report. It's very bad. We come by bike, all our friends, and the road is very bad in condition. So I kindly request the responsible person to make a road proper. पयलीं म्हणजे मदीं सिजनाच्या टायमार आसलो, आतां पावसान पिड्यार जालो सारको. सो आतां ट्युरिस्ट येवपाक मागता हांगा बोंडला रस्त्याक लागून, काय रस्त्याक लागून आतां हे बेश्टे भियेल्ल्या भशेन जालें न्हू. ट्युरिस्ट खंयच्यान हाडली तुवें ते? हांवें आतां कलंगूटसून हाडल्या. फॉरेन ट्युरिस्ट ना, इंडियन. येवपाक स्टार्ट जाले आतां बोंडला बीन आसता तुमकां गाडी आसता बोंडला आसता केन्ना ट्युरिस्ट जाता. It was propose last year somewhere in September. Government agreed that it will be taken up, but due to elections the process could not be completed within the time, and thereafter rains have started. So this work will be taken on top priority just after rains. सोरपा विशीं लोकां मदीं आशिल्ले गैरसमज पयस करपा खातीर तुडल काणकोणच्या निराकार हायस्कुलान खासा कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. सर्पमित्र अमृत सिंगान भुरग्यांक वेगवेगळ्या सोरपा विशीं म्हायती दिली. ते पयलीं मारताले पळय ते ल्हान सुद्दां बारीक सुद्दां जिवाणें येयत जाल्यार ते आमकां कॉल करता आनी आमी तांकां वाचोवपाक तांकां हेल्प करता इवन खंयच्याय टायमार. हेतूंतल्यान आमकां आर्थीक असो फायदो जायना पूण आमकां जो मनाक जो समाधान लागता जे अशें आमी एक काम करता जे खंय तरी वायल्ड लायफाक आमी आनी जनावरांक लागून जे आनी इवन बोथ ऑफ म्हणजे लोकांक आनी जनावर एकमेकाक पासून तेंचें रक्षण करपाक लागून एक म्हत्वाचें काम करता हें आमकां व्हडलें समाधान. आमकां गव्हर्मेंटा कडच्यान जे रेस्क्युअर जे आहा पर्मनंटली आमी आतां कितें आहा जे पेमेंट काय तांकां दिवं शकना पूण जे रेस्क्युअर जे आसा हे बरे भशेन काम करता पळय तांकां ऑल तालुका जे आसा एवरी तालुक्यान जरी तांच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर जर 1 2 2 3 3 तरी भुरगे थेयले जॉबाक फॉर रावंड the clock जाल्यार अशें त्या जाग्यार कितें तरी अशें जर कितें जाता म्हणजे रेस्क्यू ऑपरेशन कॅरी करपाकूच जालें बरें. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.